कर्नाटकाचो नवो उत्तराधिकारी ठरोवपा खातीर कर्नाटक काँग्रेस विधिमंडळाच्या बसकेक सुरवात। कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्याच्या शर्यतीत राज्यातलो काँग्रेसीचो अध्यक्ष डी.के. शिवकुमार आणि आदलो मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या आमने सामने आसात। बसकेत आयतारा मुख्यमंत्र्याचे नाव निश्चित जातले। काँग्रेसीचे हेर वडेगाद फुडारी आसात सर्तीत। केरळात एनसीबी आणि भारतीय नौदळान जोड कारवाई करून 12,000 कोटींचो 2,500 किल शुद्ध मेथाफेटामाइन जप्त केला। भारतात पहिलेच खेपे इतल्या मोठ्या प्रमाणात ड्रग्ज जप्त केला। नौदळान एका दुबावित पाकिस्तानी नागरिकाक ताब्यांत घेतला। ताची चौकशी सुरू आसा। हो ड्रग्ज अफगाणिस्तानातल्या केरळात दर्यात मार्गान हाडटाले। एनसीबी वांगडा श्रीलंका आणि मालदीवान दिल्ले म्हायतीच्या आधारान ही कारवाई केल्या। जानेवारी 2022 सावन समुद्रगुप्त मोहिमेवरवीं जप्त केल्लो हो तिसरो व्हडलो सांठो। हाचे पयलीं 3,200 किल मेथाफेटामाइन, 500 किल हेरोइन आणि 529 किल हशीश देशान साबार कडेन धरला। आयतारा मोले राष्ट्रीय महामार्गावयल्या धोकादायक वळणाचेर बायक आणि टेम्पो मदीं भिरांकूळ अपघात घडलो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे अपघातांत दुचाकी चलोवपी गंभीर जखमी जाला। ताका लागून उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केला। कुळे पुलिसांनी घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो। हाचो फुडलो तपास सुरू आसा। कुडचडे बाग खामामळ हो वाठार पर्यटका खातीर आकर्षित थारला। बोटींतली वेगवेगळी सुकणी आणि उदकांतली वेगवेगळे जीव पळोवपाक मेळटले, अशें कुडचडेचे आमदार आणि भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांणी सांगले। उपरांत पर्यटकांक बोटींतल्यान साळावली धरणा मेरेन वचपाची संद मेळटली, अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें। दिवचलच्या नारायण झांटये महाविद्यालया खातीर खासदार निधींतल्यान 42 लाख रुपया खर्च करून स्वतंत्र लायब्ररी बांदतले। या प्रकल्पाक मंजुरी मेळ्ळ्या, अशी माहिती महाविद्यालयाचे प्राचार्य राजेंद्र कुमार जुवेकर हांणी दिल्या। ही लायब्ररी झांटये कॉलेजी सयत सरभोंवतणचे विद्यार्थी आणि वाचकां खातीर उक्ती आसतली। झांटये स्पोर्ट्स संकुला कडेन ही लायब्ररी बांदतले, अशें प्राचार्य कुमार जुवेकर हांणी सांगलें।
भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा हांच्या जोड पालवान रवींद्र भवन कुडचड्या हांगा 22 ते 27 मे मेरेन सागर नायक हांच्या नेतृत्वाखाला कावी कला कार्यशाळा घडोवन हाडटले अशी माहिती थळावो आमदार निलेश काब्राल हांणी दिली। गोयची आदली कला तिगोवन दवरपा खातीर ही खाशेली कार्यशाळा आयोजीत करतले। देखून चडांत चड लोकांनी हे कार्यशाळेत वांटेकार जावचे अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें। दैनिक गोमंतक आणि बाल भवन हांच्या जोड पालवान माणकुल्या भुरग्यां खातीर आयतारा समर कॅम्प घडोवन हाडलो। बाल भवनाच्या सालांत जाल्ल्या ह्या समर कॅम्पांत भुरग्यां खातीर योग, कला, नृत्य, काणी सांगप ह्या सारकिली कार्यशाळा भुरग्यां खातीर घडोवन हाडल्यो। कार्यावळीचे मुखेल सोयरे गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांणी भुरग्यां बरोबर मोगाळ संवाद साधीत तांकां मार्गदर्शन करून फुडारा खातीर प्रोत्साहन दिलें। चिखले तशेंच सांकवाळ दर्यांतले ना नप्यत जावपी ह्या ऑयस्टराचें संरक्षण करपाची खर गरज आसा अशें मत एनआयओचो आदलो विज्ञानीक बबन इंगोळे हांणी ह्या थळाची पळोवणी केल्या उपरांत उक्तायलें। शेनवारा चिखले दर्यान व्हडा प्रमाणांत मेळपी ऑयस्टर काडपाक लोकांनी केल्ली गर्दी पळोवन बायो क्रुसेडर्साचो वांगडी सिरिल फर्नांडिसान आक्षेप हाडिल्लो। जैव विविधतायेचो सांबाळ करपा खातीर ह्या ऑयस्टरांचें संरक्षण करात अशें आवाहन लेगीत सिरिल फर्नांडिसान ह्या वेळार दिलें। गोंयांत फुडल्या 5 दिसांत पावस पडपाची शक्यताय आसा असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। अस्तंते कडल्या अरबी दर्यांत जाल्ल्या वादळाक लागून हाचो परिणाम गोंयच्या हवामानाचेर जावपाची शक्यताय आसा। तशेंच नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या। पाकिस्तानाचे आदले प्रधानमंत्री इम्रान खान हांची अखेर 14 वरां उपरांत सुटका जाल्या। सर्वोच्च न्यायालयान तांची अटक बेकायदो थारावन तांकां सोडपाचे आदेश दिले। ह्या निकालाक लागून इम्रान खान हांच्या समर्थकांनी खोशी उक्तावन मार्च काडला। मंगळारा इम्रान खान हांकां अटक केल्ली। ते उपरांत कोटडेंत आपणाक आतंकवाद्य प्रमाण वागणूक दिली। मारपेट केल्ल्याचो आरोप तांणी न्यायालयांत केलो। सुटका जाले उपरांत इम्रान खान बरोच वेळ हायकोर्टाच्या वाठारांत आशिल्ले। पुलिसां कडल्यान परतून संभाव्य अटकेपासून वाटावपाक ते लिखीत आदेशाची वाट पळयताले अशी माहिती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या।
मिरामारच्या दर्यात शेनवारा सांजे नेव्हीची एक बोट बुडली. बोटीत नेव्हीचे 2 जवान आशिल्ले. बोट बुडटा ती पळोवन नेव्हीच्या पेट्रोलिंग बोटीन धाव घेत तांकां वाटयले. बोटीचे स्टेरिंग तुटिल्ल्यान ही बोट बुडपाक लागली अशी माहिती गोपांनी दिल्या. कर्नाटकाच्या जनतेन काँग्रेसीचेर विश्वास दाखयत काँग्रेसीक भोवमतान वेंचून हाडला. काँग्रेसीन 136 जाग्यांचेर जैत मेळयले जाल्यार भाजपाक 70चोय आंकडो पार करपाक जमले ना. मतमेजणेच्या सुरवातीपासून काँग्रेसीन सिटांची आघाडी घेतिल्ली. भाजपान नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, JP नड्डा हांचे सयत गोंय तशेंच महाराष्ट्रांतल्यानूय भाजपाच्या नेत्यांक प्रचारा खातीर कर्नाटकांत धाडिल्ले. पूण तरीकूय भाजपाक कर्नाटकांत व्हडलीशी कामगिरी करपाक जमली ना. कर्नाटक वेंचणुकेंतल्या दणदणीत येसा उपरांत काँग्रेसीत खोशी पातळ्या. कर्नाटकांत द्वेषाचो बाजार सोंपून प्रेमाचें दुकान उगडिल्ल्याचे काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी हांणी म्हणून विरोधकांचेर टिकास्त्र सोडलें. तशेंच कर्नाटकांतल्या लोकांक दिल्ली 5 आश्वासनां पयलेच मंत्रिमंडळांत पुराय करतले अशें तांणी म्हणलें. कर्नाटकांत भांडवलदारांचें वर्चस्व आशिल्लें जाल्यार दुसरे वटेन लोकांची शक्त. ताका लागून हे वेंचणुकेंत शक्तीन वर्चस्वाक हारयला. दर एक राज्यांत अशीच स्थिती निर्माण जातली असो विश्वास राहुल गांधी हांणी उक्तायला. कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाक हरोवन काँग्रेसीन जैत मेळिल्ल्याची खोस गोंय काँग्रेसीन आयज व्हडा दबाज्यान मनयली. काँग्रेस पक्षान सामान्य मनशांच्या प्रस्नाक महत्व दिला. भाजपा सारखे फकत राजकीय हेतान फटीची आश्वासनां दिवंक ना अशें अमित पाटकारान म्हणलां. लोकांचो काँग्रेसीचेर विश्वास आसा. काँग्रेस लोकशाय मुल्यां जपता. ताका लागूनच कर्नाटकांत काँग्रेस घसघशीत मतांनी जिखला अशें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांणी म्हणलां. जाल्यार गोंयच्या राजकारणांत डिफेक्शनाचो मास्टरमाइंड आशिल्ल्या CT रवीची रणनिती लेगीत कर्नाटकाच्या हुशार आनी सजग मतदारांनी धुळीक लायल्या अशें पाटकार म्हणटा. कर्नाटकाची कथा म्हणजे फुडले लोकसभा वेंचणुकेचे कथानक आसा. लोकशाहीक सलाम, भारतीय संविधानीक प्रणाम अशें म्हणीत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेंत जैत मेळयल्ले खातीर कर्नाटक काँग्रेस प्रदेश कमिटी आनी कर्नाटकाच्या जनतेचे उपकार मानले.
सांगे वाठारांतले संगमेश्वर तीर्थक्षेत्राचेर खंयच्या खंय अस्थी विसर्जन करताले ताका लागून थळाव्या लोकांनी अस्थी विसर्जन एकाच सुवातेर करपाचो निर्णय घेतला। हेर कसलीच विधी करपाक दिवचे नात अशें नगरसेवक संगमेश्वर नायक हांणी सांगले। तशेंच ते सुवातेर तक्ते बसोवपाचोय निर्णय जाल्लो आसा। हे वेळार देवस्थान समितीचे अध्यक्ष आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले। कुळ्या शिगांव पंचायत वॉर्ड नंबर 3 वाठारांतलो रस्तो हॉटमिक्स करपाच्या कामाक सुरवात जाली। हे रस्त्याचे शुभारंभ थळावो आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर हांच्या हस्तुकीं जाले। कामा वेळच्या वेळार जावप म्हत्वाची आसा। थळाव्यांनी रस्तो दुरुस्त करून दिवपाची मागणी केल्ली अशें रस्ते हॉटमिक्सिंगाचे शुभारंभ जाल्या उपरांत तो उलयतालो। खादी मंडळाकडेन आशिल्ल्या येवजण्यांक खूब बरो प्रतिसाद मेळटा। देखून गोंयभर अशा तरेची जागृताय शिबीर आयोजीत करपाची मोख दवरून आमी वावुरतात अशें स्पश्ट मत खादी मंडळाचो वांगडी रॉकेझिनो डिसोजान मांडले। खादी मंडळा अंतर्गत येवपी सगळ्या येवजण्यांचो लाव खासा करून आयच्या तरणाट्यांनी घेवचो अशें आवाहन कुट्टाळेचो आमदार तशेंच खादी मंडळाचो अध्यक्ष आंतोन वाज ह्या शिबिरा वेळार केलें। चिखले तशेंच सांकवाळ दर्यांतले नानपनपत जावपी ह्या ऑयस्टराचें संरक्षण करपाची खर गरज आसा अशें मत एनआयओचो आदलो विज्ञानीक बबन इंगोळे हांणी ह्या थळाची पळोवणी केल्या उपरांत उक्तायलें। शेनवारा चिखले दर्यान व्हडा प्रमाणांत मेळपी ऑयस्टर काडपाक लोकांनी केल्ली गर्दी पळोवन बायो क्रुसेडर्साचो वांगडी सिरिल फर्नांडिसान आक्षेप हाडिल्लो। जैव विविधतायेचो सांबाळ करपा खातीर ह्या ऑयस्टरांचें संरक्षण करात अशें आवाहन लेगीत सिरिल फर्नांडिसान ह्या वेळार केलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि भाजपा वावुरप्यांनी खूब यत्न करूनय आमी अपेक्षित कामगिरी करपाक शकले नात। लोकसभा वेंचणुके वेळार परत वयर येवपाचो आमी यत्न करतले अशें विधान कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई हांणी केलें। कर्नाटकात काँग्रेस पक्षाक प्रचंड मतांनी जैत मेळ्ळें हाचेर पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नांक जाप दितना बोम्मई उलयतालो।
मतदारसंघातल्या चिरपुटे वाठारातल्या श्री त्रिशूलेश्वर मंदिराच्या सभा मंडपाच्या रंगमाचे उद्घाटन खेळामंत्री गोविंद गावडे यांच्या हस्तुकी झाले। गोय ही कलाकारांची खाण आणि गोयच्या प्रत्येक कलाकारांक तांची हक्काची माची मेळपाक जाय हे खातीर गोय सरकार वावुरता अशें विधान ह्या वेळार गोविंद गावडे हांणी व्यक्त केला। कर्नाटक विधानसभेच्या निकाला उपरांत गोंयानूय राजकीय बदल घडोवन हाडटले अशें खासदार फ्रांसीस सार्दिन म्हणटा। 8 आमदारांचो भाजपा प्रवेश गोंयकार अजून विसरूंक नात। देखून फुडले वेंचणुकेंत गोंयचे मतदार भाजपाक तांची जागा दाखोवन दितले असो विश्वासूय तांणी उक्तायला। दिवचल शारांतलो चिल्ड्रन पार्क सध्या फुल जावपाक लागल्यात। सध्या शाळांक सुटी आशिल्ल्यान चिल्ड्रन पार्कांनी भुरग्यांची गर्दी आनी किलबिलाट वाडल्या। भुरग्यां वांगडा तांचे पालकय गार्डनांत येतात। सांजेच्या वेळार तर गार्डनांनी गर्दी दिसून येता। हावसिंग बोर्ड, नायक नगर आनी पालिका इमारती कडल्या गार्डनांनी सदांच गर्दी दिसून येता। जिखप हारप हे आसताच, पण भाजपान पक्षांत रावून बरो अनुभव मेळ्ळो अशें वास्कोचो आमदार दाजी साळकारान सांगले। आयज जरी कर्नाटकांत भाजप सरकार वेंचून आयलो ना तरी भाजप पक्षाच्या 8 आमदारांनी कर्नाटकांत वचून आपल्या परीन बरो यत्न केला अशें दाजी साळकारान स्पश्ट केलें। पावसाळ्या पयलींच्या देखभालीच्या कामाकडेन आड नदर जाल्ल्यान दिवचल म्हालांतल्या कांय सरकारी शाळांनी अंदू पावसाळ्यात समस्या उपरासपाची शक्यताय आसा। सरवण सयत कांय शाळा इमारतीच्या पाक्यावयले नळे फुटल्यात, मात ते बदलूंक नात। हेर देखभालीची कामां करपाकडेन आड नदर जाल्या। पावसाळ्या सयत नवीन शिक्षणीक वर्स लागीं पावलां। शिक्षणीक वर्स सुरू जावचे पयलीं देखभालीची कामां केली ना जाल्यार पावसाळ्यात ह्या शाळांनी पावसाची गळटी लागपाची भिरांत आसा।